हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो खूप दिसान हांव व्लॉग करता. आयज लास्ट संडे केल्लो तो आयज करता बाई. दिसभर म्हाका घरा कडेन टायमूच मेळना करपाक. सो म्हटलें आयज करीश आशिल्लो घरा. सो म्हटलें आयज आमी या खडपापान या म्हटलें. हांगासर बरें टेम्पल आसा न्ही वयर गडार कशें गणेश हेजे शंकर पार्वती गणेश मंदिर हे. सो बरें अशें हांगासर न्ही अशें शांत एरिया ही अशें कोण ना अशें. सो बरें दिसता हांगासर. सो म्हटलें एकदा आयिल्लें हांव. सो म्हटलें आयज परत या म्हटलें. सो आयज कित्याक या म्हटलें. मागीर म्हटलें ट्यूजडे अंगारिका आसा न्ही, ट्यूजडे काय हांव पावपाना कारण करीश कामाक वयतलो आनी हांव काय एकटें काय येवपाक शकना. सो म्हटलें आयजूच या दर्शन घेवन येवया म्हटलें. सो तुमकां दाखयता हांव तें टेम्पल. अशें आसा तें टेम्पल. वयर आसा तें गडार कशें अशें चडावसो आसा तो वयर काडून येवपाचें. अशें कोण जर गर्दी ना, लोक ना हांगासर. शांत एरिया बरें आसा. हांगा दाखयता अशें आसा. कोणूच ना. आमी आयले म्हटल्यार कोणूच ना हांगासर. कोण तरी आसा दिसता फाटल्यान आसा दिसता कोण तरी. हांवें पळोवन हांगा अशें आसा श्री शंकर पार्वती गणेश. हॅलो गायज, गुड इवनिंग. तर हांगा आमी येयल्ले देवळान. तर तुमकां जस्ट वॉक अरावंड करता. हांगा कितें कितें आसा तें. हांगा फुडल्यान पळय तुळस आसा आनी सामकी एकदम फ्रंटाक देवळाच्या फ्रंटाकूच बेस्ट असो व्यू आसा. डोंगर बी बरें दिसता हांगा. देवूळ आसा. म्हाका दिसता हांगा चड लोक कमीच येता म्हणून बंद आसा सद्या. भितर वचपाक एंट्री बंद आसा. कितें उत्सव बी आसता तेन्ना ओपन करता आसतले म्हणून तितली गर्दी ना हांगा. मेन देवाचो दीस आसता तेन्नाच गर्दी आसता आसतली. आमी सुद्दां खूब वर्सांनी पावल्यात. तर हांगा तुमी शांत एनवायरमेंट तुमकां जाय जाल्यार मातसो थंड वातावरणान तुमकां बसपाक जाय जाल्यार तुमी हांगा येवपाक शकता. सायडीक हांगा सोफा बी आसा. सोफाचेर तुमी सुशेगाद बसपाक शकता. आनी हे टेम्पल चड कित्याक आवडटा जाणा. हांगासर एक बरी अशी भव्य मूर्ती आसा. पळया ही बघ, ही काय बरी दिसता पळय. सो मुद्दम म्हणून म्हाका हांगासर येवपाक जाय आसली हीच पळोवपाक. तर सद्या काळोख आसा, तुमकां क्लियर दिसपाना. बय बरी आसा व्हडली अशी. इन रियल पळयल्या न्ही तुमकां ती खूब बरी दिसतली. हांगासर उंदिरू बी आसा सकयल. रेड आनी व्हायट कलरान आसा ती. रेड म्हटल्यार तेजे दोतर आसा तेजे रेड. आनी सकयल अशें कमळ अशें आसा. खूब बरी दिसता म्हाका ही मूर्ती. हांगासर सोफा आसा बसपाक. आतां ते पावसाक लागून सगळें हें जाला, बसपाक मेळना. सगळीं झाडां बी जाला ती पावसाक लागून. अशी फूल ओपन एरिया आसा. अशी फूल ओपन एरिया आसा. हांगा कार बी सगळें पार्किंग करपाक मेळटा. अशी फूल ओपन एरिया. करीश येयला. करीश. सो आतां आमचें दर्शन बी घेवन जालें. दर्शन घेवन म्हटल्यार आमी भायल्यानूच पांय पडले कारण ते मेन डोवर बंद. हरिशान सांगलां आसतलें तुमकां मेन डोवर बंद आसा म्हणून आमी भायल्यानूच पडली. म्हाका दिसलें ते डेली ओपन आसता म्हणून, पूण ते म्हाका दिसता स्पेशल ओकेजन आसता तेन्नाच ओपन जाता. पण आसूं ही मूर्ती आसा न्ही तुमकां फाटल्यान दिसता आसतली. तेजे तरी दर्शन जालें. ती म्हणून गणपतीचीच मूर्ती न्हू, सामकी फ्रंटान दर्शन जालें. सो आतां चवथ बी लागीं पावली न्हू. सो आतां ते चवथीचे वायब्स बी आतां येवपाक लागले म्हाका बीन मूर्ती पळोवन. सो आतां तयारी बी चालू जाली आसतली न्ही खूब जाणांगेर घरा चवथीची. सो आतां एरिया वातावरण बरें शांत आसा म्हणून मातशी रावलें. बाबू बी बरो उगी आसा, रडो बी ना. ताका बरें दिसलें दिसता हांगासर.
करिशान झाला बाबू. आणि तुमकां सगळ्यांक आयचो दिसा हॅपी फ्रेंडशीप डे. आतां तुमी व्हिडिओ केन्ना पळयतली म्हाका खबर ना, आयज पळयतली फाल्यां पळयतली, बट तुमकां म्हणटा हांव हॅपी फ्रेंडशीप डे म्हणून. सो आतां आमी वयता जाल्यार आमच्या विजीट करून. सो हांगासर न्ही बरी देवती आसा पळय, दाखयता तुमकां. अशी आसा. सो कोण सामके वेल ट्रेन आसा न्ही, वेल ट्रेन आसा तेणीच येवपाचें अशें दिसता म्हाका बी भंयूच दिसतालो वयर चडटा म्हटल्यार. आतां म्हटलें तुमकां दाखोवया अशें. तुमी केन्ना बी आयली समज विजीट करपाक, आतां हांवें दाखयलां म्हणून तरी म्हटलें तुमकां रोड बी दाखोवया म्हणून. अशी आसा, सामकी देवती आसा. स्लो वचपा पडटा. आनी म्हाका दिसता मेन तुमी कारीनूच आयल्ली बरी, कारण बायकान बी ते हें जाता न्हू, स्लीप जाता. आनी हेजेर बी तर सामकी विथआउट गियर आसता ती तर सामकी स्लीप जातली पावसान बी निसर बी आसता न्ही म्हणून अशी आसा. हांगा शॉप्स बी आसा. शॉप आसा म्हटल्यार आमकां दिसता हांगा शॉप आसा. बरो व्यू दिसता पळय. शॉप आसा म्हटल्यार म्हाका दिसता ते स्पेशल आसता पळय तेंचो दीस, गणपतीचो बी दीस आसता तेन्ना ओपन जाता अशें दिसता म्हाका. अशी देवती आसा. वॉल्तू बी आसा. हांगा अशें वॉल्त आसा मातशें. सो तुमी येतली जाल्यार सामकी बरी कॅर करून घेवन येवपाची. कोण न्यू ड्रायव्हर बी आसा जाल्यार प्लीज कॅर घेवनूच येया. आनी पावसान दिसान तर सामकी कॅर घेवन येया. सपोज तुमकां आतां येवपाक बी जाय जाल्यार टेम्पलान. ही पळया, ही सामकी सुपर डेंजर देवती. येतना आनी हांव सामकें भिल्लें चडटना आनी मागीर चिंतलें देंवपा आनी कशें जातलें काय म्हणून. पूण करीश आमचो सामको वेल ट्रेन आसा, सो तितकें भंय ना. पूण पयल्यार अशेंच भंयूच दिसता, कितकें वेल ट्रेन आसूं जाल्यार कितें आसूं भंय दिसताच हांगासर मातसो तरी. आमी आतां जीसीन गेल्ली. एक्चुली आमचें तें फेवरेट हें आसलें रेस्टॉरंट. पयलो आमी कामां सुटान न्हू थंयच वयतालीं. फोंडे सगळें सोडून आमी थंय वयतालीं. सो म्हटलें आयज आमी थंयच या. तें टी बार म्हणून आसलें जीसीन. सो आमी थंय गेल्ली, बट आतां तें बंद खंय परमनंट. सो आमचो बी आतां मूड ऑफ जालो. सो आतां परत रिटर्न वयता आमी आतां. सो तुमकां हांव म्हाजी कॉलेज दाखयता. कोणा वांगडा आसूं आनी कितके फावटी असो कोण म्हाज्या वांगडा आसता पळय तिंका दाखयतात. ही पळया म्हाजी कॉलेज म्हणून आसा. म्हाजी कॉलेज रिपेंटिंग केला आतां. ही बाई दिसले आसतले तुमकां. आतां झाडां येता मदीं मदीं ना दिसना सारकी. फार्मासी बीफार्म हांगासर बीफार्म आनी एमफार्म आं. सो तुमकां कोणाकूय अशें एडमिशन बी घेवपाक जाय जाल्यार सांगता, इन्फॉर्मेशन दिता हांव. एमफार्म आसता हांगासर. तवशी बी आयली पळय. सो आतां आमी आयल्या रेस्टॉरंटान. म्हाका सामकी भूक लागलेली. थंय आमी गेली थंय आमकां मेळना. मोस्टली आयज चडशे बंदूच अशें दिसता आमकां. हांगासर आमी फ्रूट फ्युअल म्हणून आसा फोंड्या, थंयूच चॅक केलें तेवूय बंद. सो आतां आमी हांगा येयल्या सन्मानान आयल्या. सो मिक्स पाव भाजी ऑर्डर केली. मिक्स पाव भाजी दिसता आसतली. करीश रेडी रावला खावपाक. आनी म्हाका हांवें कोल्ड कॉफी ऑर्डर केली आनी करीशाक लस्सी. च्या बी पितलें हांव घरा वचून पितलें च्या, पूण हांवें हांगासर च्या घेवना, कोल्ड कॉफी घेतली. सो आतां आमी खाता, मागीर मेळटा तुमकां खावन. सो फायनली आमी पावली आतां घरा. आमचो चढाव कसो आसा दाखयता तुमकां. असो आसा. अशी वचपाची स्ट्रेट. खूब अशें हें आसा वचपाक. पायण आसा व्हडलीशी. मागीर आमचें घर. सो आतां बी चडटा हांव. काळोख जालो. बेगीन भायर सरलेली हरशी, पूण हॉटेलान गेल्ली न्ही तर थंय सामकी गर्दी. आनी आयज संडे म्हटल्यार अशी ओपन आसपाक जाय थोडी हॉटेलां रेस्टॉरंटां. पूण वयता थंय बंदूच मेळ्ळें आमकां. फर्मागुडी ते टी बारानू तेवूय बंद. मागीर फोंड्या ते फ्रूट फ्युअल आसलें तेवूय बंद. सो लास्टान मागीर सन्मानानूच गेली. खूब गर्दी आसली पूण टायम जाला. जी अशी करीश गेलो बाबू घेवन. हांव स्लो चडटा. जायना खरंच मारता सामकी चडटा म्हटल्यार. सो आतां म्हटलें व्लॉग एंड करुया अशेंच चडटा. सो आयचो व्लॉग
खूप शॉर्ट आसतलो. सो तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपाक विसरो नाका. आनी तुमकां अशेंच न्यू लोकेशन्स दाखोवपाक ट्राय करता हांव. जशें आयचे टेम्पल पयला आसतले तुमी. बबलू येयला म्हाका मेळपाक. बबलू तो बेल्ट बी घातला पळय तेका काय बरो. राव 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 वयर चड नाका. बरें पावलें हांव चडाव काडून वयर. हें बी आमचें घर. इतकी सगळी वाट चलोन आमच्या घरा पावपाक जाय. तुमचे सबस्क्रायब म्हटल्यार आमकां मोटिवेशन न्यू व्हिडिओ काडपाक. आनी अशेंच तुमकां हांव न्यू लोकेशन दाखोवपाक ट्राय करता. सो बाय बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग.